बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 30:2 7वी ओळ. तू म्हजो आसरो आकांताच्या वेळा म्हाका राखताय, सोडवणेच्या उल्हास बरीत गितांनी म्हाका वेडो घालताय. पळय मगचनो, आज आमी भगिवंत अंतियाकोसो साइनास एक बिस्प, रक्त साक्षी आनी पवित्र सभेचो अपोस्तोलीक बापोयतो हाचें स्मरण करता. क्रिस्ताचो खरो शिपाई तो जावन आसलो. क्रिस्ता खातीर ताणें साक्ष दिली, आपलें बलिदान बेडयलें. ताचे सुवें मेळोन आज पवित्र सक्रामेंतान हजर जावच्या सुमयाक आमी आराधन करया, मान करया. कवया आमी गीत. बापा आराधन तुका, जेसू आराधन तुका, आत्म्या स्तुती महिमा तुका. आराधन तुका, जेसू आराधन तुका, आत्म्या आराधन तुका, महिमा त्रिएक देवा. बापा आराधन तुका, जेसू आराधन तुका, आत्म्या आराधन तुका, महिमा त्रिएक देवा. स्तुती महिमा बापाक, स्तुती महिमा जेसूक, पवित्र आत्म्याक महिमा. स्तुती महिमा बापाक, स्तुती महिमा जेजूक, पवित्र आत्म्याक महिमा. रूप सगार्थम देवल्या देवा, तू जालोय उंड्याचे रूप. तू म्हजे भितर आयल्यार हांव जातलो तुजे मंदीर. तू म्हजे भितर आयल्यार हांव जातलो तुजे मंदीर. तुजे खातीर हांव जियेता, महिमा तुजी हांव गायता. तुजे खातीर हांव जियेता, महिमा तुझी हांव गाता. स्तुती महिमा बापाक, स्तुती महिमा जेसू, पवित्र आत्म्याक महिमा. स्तुती महिमा, स्तुती महिमा बापाक, स्तुती महिमा जेसू, पवित्र आत्म्याक महिमा. सगळ्या काळजान, सगळ्या मनान, सगळ्या शक्तीन आमचे मदें हजर आसच्या सुमयाक पवित्र सक्रामेंतान हजर जाल्ल्या आमच्या सुमयाक चडवून धरा. नमान करया, आराधन करया, मान करया. तो आमचो खरो इश्ट, खरो जीव, आमचे सर्वस्व तो. ताका जावं मान, आराधन आनी स्तुती सदांच. पूर्वजांनी केले मन्ना, जीवित मेळोंक ना तांकां.
पूर्वजांनी केले मन्ना जीवित मेळोंक ना तांकां तुका सेवलो हर एकलो केन्ना स्मरण देखसो ना तुका सेवलो हर एकलो केन्ना स्मरण देखसो ना उंड्या वैनाच्या रूपार जियेताय आमचे संगीत उंड्या वैनाच्या रूपार जियेताय आमचे संगीत स्तुती महिमा बाबा स्तुती महिमा येशू पवित्रात्म्याक महिमा स्तुती महिमा बाबा स्तुती महिमा येशू पवित्रात्म्याक महिमा हालेलुया हालेलुया बापा हालेलुया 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 येशू हालेलुया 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 पवित्र आत्म्या हालेलुया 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 स्मे आराधन तुका मान तुका महिमान तुका स्तुती तुका वंदन तुका तू आमचो आमची सवय आसाय तुका जाव आराधन मान आनी महिमा सदा सर्वदा सुमे हालेलुया रोमाकाराच्या पत्रांत वस्वर 4-3 ओळ हेच्या पयल्या वचपांत आमकां अब्राहमाच्या भावर्थता विशीं आयकोंक मेळटा ताचें दृश्टांत पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा रोमन्स 4:3 अब्राहम देवाक सतमानलो आनी ताणें सतमानलेले निमती देवान ताका नितीवोन म्हूण लेखलो वैमगचनो आज आमी सुमया मुखार येता त्याच भावार्थान आनी सुमयाचेर आमची दिश्ट आमी नदर आमी घालता सुमयाचेर आमी विश्वास धरता वा ताचेर आमचो विश्वास आमची पातयेनी ताचेर आमी सतमानता आनी अशें देव आमकां नितीवोन करता जेजू मुखांत ताच्या पुता मुखांत आनी देव आमची दया करता देव आमकां बक्षिता देव आमकां बरें करता देव आमकां ताची कृपा ताची सोडवून आमकां दिता कीर्तन 30:2 पयली आनी दुसरी ओळ Psalm 32 verses 1 and 2 देवाचें उतर म्हणटा जांचो गुन्यांव बक्षला जांचें पाताक माफ जालां तीं खरेंच सुभागी जांचेर सर्वेस्पर गुन्यांव लायना जांच्या काळजांत कपट ना तीं खरेंच सुभागी इकडी बोर आमचे दोळे आमी धांपया अब्राहम देवाचेर सतमानलो देवान ताका नितीवोन केलो आज आमी देवाचेर सतमानता पातयेता आनी आमकांच सुमयाक दिता ताच्या कृपेंत आमी मुखार वेता जियेता सुमी आमकांय बरी करता नितळ करता सुडका दिता जें कितें सुमयान आमचें थंय केलां सगळें आमी नियाळ्या मतीक हाडया उडास काडया आनी त्या सुमयान केला म्हणून आज वळखून परत ताची स्तुती करया आनी गावया आमी गीत आमच्या बुकांत B2 पेज 36 अर्गां दितलो हांव सुमयाक अर्गां दितलो तळी पेटून संतोशान गावया करगांदितलो सुमिया करगांदितलो सगळी म्हजी चिनी तुका समर्पितलो
अर्गां दितलो सोमिया कर्गां दितलो सगळी म्हजी नी तुका समर्पितलो तुका स्वागत करतलो काळजान तुका घेतलो तुका स्वागत करतलो काळजान तुका घेतलो थंच म्हजो राय म्हाका जाय म्हणटलो आनी अर्गां दितलो सोमिया अर्गां दितलो सगळी म्हजी नी तुका समर्पितलो अर्गां दितलो सोमिया अर्गां दितलो सगळी म्हजी नी तुका समर्पितलो सोमिया निरंतर अर्गां दिवया ताचेर आमचो विश्वास ताचेर आमची पातयेनी ताचे सांगात आमी रावोंक ताचे सवय जियोंक तोच आमकां करपा दिता तुज्या हाताक धरून म्हजें मेट काडतलो तुझे नाव सदांच म्हज्या ओंठार गाजतलो तुज्या हाताक धरून म्हजें मेट काडतलो तुझे नाव सदांच म्हज्या ओंठार गाजतलो तुजो मोग करतलो तुझ्या बळान चलतलो तुजो मोग करतलो तुज्या बळान चलतलो आबा बापा म्हणून तुका उलो मारतलो आनी अर्गां दितलो सोमिया अर्गां दितलो सगळी म्हजी नी तुका समर्पितलो अर्गां दितलो सोमिया अर्गां दितलो सगळी म्हजी नी तुका समर्पितलो तळी बिडोन निरंतर अर्गां दिवया स्तुती करया सोमियाची कितलो मोग कितली दया ताची आमचेर आसा ताचेर विश्वास दवरतल्यांचेर ताचेर दिश्ट घाल्ल्यांचेर आनी आमकां बक्षिल्लो आमचे गुन्यांव माफ केल्लो आमच्या पक्षेन सदांच आसो तो देव आमचे सवय आसो निरंतर ताका अर्गां दिवया स्तुती करया हर एक म्हज्या गरजान ताच्या पांयांक पडटलो उपकार मेळटस तुका हांव अर्गां दितलो हर एक म्हज्या गरजान तुज्या पांयांक पडटलो उपकार मेळटस तुका हांव अर्गां दितलो पातकांत हांव पडतना जेजू म्हणून रडतलो पातकांत हांव पडतना जेजू म्हणून रडतलो पातकी जिणी सांडूंक तुजो आधार मागतलो आनी अर्गां दितलो सोमिया अर्गां दितलो सगळी म्हजी नी तुका समर्पितलो अर्गां दितलो सोमिया अर्गां दितलो सगळी म्हजी नी तुका समर्पितलो तुका स्वागत करतलो काळजान तुका घेतलो तुका स्वागत करतलो काळजान तुका घेतलो थंच म्हजो राय म्हाका जाय म्हणटलो आनी अर्गां दितलो सोमिया अर्गां दितलो सगळी म्हजी नी तुका समर्पितलो अर्गां दितलो सोमिया अर्गां दितलो सगळी म्हजी नी तुका समर्पितलो हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया आमचे समय हालेलुया हाले हालेलुया आमचे समय सदांच आसो हाले हालेलुया आमचे गुन्यांव सगळे बक्षिल्लो हालेलुया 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 हाले हालेलुया हालेलुया समय हालेलुया हाले हालेलुया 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 समय अर्गां योगलाप तुका महिमा तुका स्तुती तुका वंदन तुका हरसिल्लो तुझा हांव तुजें नांव सदैव सांग We praise you, we worship you Lord, we adore you, we glorify you. Hallelujah. वैमगचनो आयच्या दिसा आमी भगवंत अंत्य कसो सायनास एक रक्त साक्षी बिस्प आनी पवित्र सभेचो अपोस्तोलीक बापयतो ताचें स्मरण करता देवाचें उतर आमकां सांगता जो कोण आपल्या जिवाचो मोग करता तो आपलो जीव होगडायता जो कोण ह्या संवसारांत आपल्या जिवाचो द्वेष करता तो आपलो जीव सासनीक जिविताक सांबाळटा आनी भगवंत अंत्य कसो सायनास ताचें तें अशेंच जालें ताणें देवाचो पवित्र सभेचो विशेश तरान मोग केलो एक रक्त साक्षी
एक गवळी जावन आसून आपलें बलिदान ताणें भेटयलें. ताच्या जिवितांत मोगाळ बाबा आनी भयणी आमी जाणा आमकां आयकोंक मेळटा ताचे विशीं आमी इल्लोसो नियाळ करतना जुवांव वांजेलिस्ट असो एक शिस्त तो जावन आसलो, अंत्यक असो तिसरो बिस्प तो जावन आसलो. आनी त्या वेळार सुरविल्ल्या पवित्र सभेन कठीण दगदवणी उपजल्ली, कठीण कश्ट लोकांक बावडत्यांक जेजूचो पटलाव केल्ल्यांक जिवेशी मारताले. देखून सायनाज पवित्र सभेचो विश्वासीनी धैर्यादीक मुखेली म्हणून उतरान आनी कर्णेन ताणें दाखोवन दिलें. तो म्हणटालो एक क्रिस्तांव आपणा खातीर मात्र जियेना, बगार तो देवाक समर्पिल्लो जावन आसा. देखून ताका कश्ट येतना, ताका दग दितना, ताची निंदा वा ताका अपमान करतना तो अशें म्हणटा, म्हाका केदींकच हलकट म्हूण आपय नाका, कित्याक म्हजे भितर देव आसा. कसलो एक चिंता, कसलो एक बावडत. म्हाका हलकट वा खीळ म्हणनाका, कित्याक म्हजे भितर देव आसा. आय हॅव गॉड. आज आमी देवाचेर भगवंतीन आसा बरी पातयेनी दवरल्यार आमचे सगळें देव आसा, आमचे भितर आसा म्हणून आमी वळखल्यार आमचें जिवीतच बदलता, आमचें चिन्नां बदलतात. आमी पळोवची उलोवची रीत बदलता, मागची रीत बदलता आनी समीस आमकां बदलयता. भगवंतीन आसा अंत्योकाच्या जे कितें देवान सुमयान केलें पवित्र आत्म्या मुखांत एक धैर्यादीक मुखेली तांडेली आनी रक्त साक्षी केलो. आनी देखून मोगाळ बाबा आनी भयणी भगवंतीन आसा अशें म्हणटा, बाबाडचा खातीर साम इनास मोरोंक सयत तयार आसलो. तो म्हणटालो हांव सोमयाचो गोव, आय एम दी वीट ऑफ क्रायस्ट. आनी सोमया जेजू क्रिस्ताचो निर्मळ उंडो जावच्याक म्हाका रानवट मणजदींच्या दांतांनी पिटो करची गरज आसा. आनी उपरांत ताचें तें तशेंच जालें. ही उतरां आमी मिसाच्या बलिदानांत भेटोवणेच्या प्रार्थनांत सयत ती मेळयल्यान. हांव क्रिस्ताचो गोव आनी म्हाका एक निर्मळ उंडो जेजूचो जावच्याक तांच्या मणजदीच्या सिंवाच्या त्या दांतांनी पिटो करची गरज आसा. आनी अखेरेक भगवंतीनास प्रायेस्त बिस्प तो जावन आसलो. 2 क्रूर सिंवांक सोडलें आनी ह्या वेळार ताका ग्रास दितना पिटो करतना तो रक्त साक्षी मारतीर अशें मरतना तो जेजूचें पवित्र नांव उसारतालो. जेजूचें नांव उसारन ताणें आपलें बलिदान भेटयलें. क्रिस्ताचो खरो साक्षी तो जालो. एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया. रोमाकाराच्या पत्रांत स्वर 10-13 वळ आमकां आयकोंक मेळटा. देवाचें उतर आमकां प्रेरीत करता, उत्तेजन दिता आनी सांगता जो कोण जेजूचें नांव उसारता ताका तारण मेळटा. The one who calls on the name of Jesus. आमी जेजूचें नांव उसारूंक जाय. हर एका वेळा आनी घडये जिविताच्या हर एका सन्निवेशांनी आज आमच्या परिस्थितीचेर आमी जैत व्हरूंक आसा. आमी भगवंतीन आसा बरी, अंत्योकाच्या इन आसा बरी, आमी मारतीर मरोंक आसा. मारतीर मरचें म्हळ्यार केवळ रक्तान आमी साक्ष दिवचें न्ही. आमी म्हणटा वायट वा ड्राय मार्टरडम. दिसपड तें आमच्याच संगतीक, आमच्याच चिन्नाक, आमच्याच कुशेक आमी मरोंक आसा. आनी हें साध्य आमी जेजूक आमचें तें ताका स्वागत करतना, जेजू आमचें सगळें आसा म्हणून ताका वळखतना, जेजूचें नांव उसारतना वा पवित्र आत्मा आमचें तें वस्त करता ताका आमी काम करूंक सोडतना, आमचें समर्पण करतना हें साध्य जाता. देवूच आमचें तें करता. तर आमकां समर्पण करया, जेजूचें नांव आमी उसारया आनी मागया जेजू तुजें नांव म्हज्या वंटांचेर. E48 page 135. जेजू तुजें नांव म्हज्या वंटांचेर, जेजू तुजें नांव मेटांचेर,
जेजू तुझे नाव सकाळी सांजेर, जेजू सदांच मोजेतय. जेजू तुझे नाव म्हज्या वोंटांचेर, मेटांचेर. जेजू तुझे नाव मेटांचेर, सकाळी सांजेर. जेजू तुझे नाव सकाळी सांजेर, सदांच. जेजू सदांच मोजेतय. जेजू तुझे नाव उठता बसताना, जेजू तुझे नाव खाता जेवताना, जेजू तुझे नाव विशव घेताना, जेजू सदांच मोजेतय. जेजू तुझे नाव उठता बसताना, खाता जेवताना, जेजू तुझे नाव खाता जेवताना, जेजू तुझे नाव विशव घेताना, जेजू सदा मोजेतय. वैसम्याचें नाव व्हरतें, ताचें नाव विसारल्यार आमकां सडवण आसा, तारण आसा. ताचें नाव विसारूंक जाय आमच्या कामांनी, कश्टांनी, आमच्या सुखा दुखांनी सदांच. ह्या समयाक आमची सगळीं कामां, आमचे कश्ट, आमचे सुख दुख सकट भेटोवन आमी मागया, ताचें नाव आमी विसारया. त्या नांवान आमकां सुडका आसा, सडवण आसा. पाती येवया आनी ती सुडका सडवण आमची जातली. जेजू तुझें नाव, जेजू तुझें नाव म्हज्या कामांनी, जेजू तुझें नाव म्हज्या कश्टांनी, जेजू तुझें नाव सुखा दुखांनी, जेजू सदांच मोजेतय. जेजू तुझें नाव म्हज्या कामांनी, कश्टांनी, जेजू तुझे नाव म्हज्या कश्टांनी, सुखा दुखांनी, जेजू तुझे नाव सुखा दुखांनी, जेजू सदांच मोजेतय. जेजू तुझें नाव म्हज्या एकसुरपणा, जेजू तुझें नाव म्हज्या दुर्बळकाय, जेजू तुझें नाव सरसांडून घालताना, जेजू सदांच मोजेतय. जेजू तुझें नाव म्हज्या एकसुरपणा, दुर्बळकाय, जेजू तुझे नाव म्हज्या दुर्बळकाय, सरसांडून घालताना, तुझे नाव सरसांडून घालताना, सदांच मोजेतय. सदांच मोजेतय. पळय जेजूचें नाव व्हरतें, ताचें नाव आमच्या ओंठांनी आसा, आमच्या मोतींत, आमच्या काळजांत, आमच्या जिवितांत सदांच आसा जाल्लें नाव. व्हरतें नाव, आमकां सुडका सुडवण दिल्लें नाव. धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकावस्वर 4:12 वेळ आमकां सुडवण दिवंक शकता तसलें दुसरें नाव देवान कोणाकच जेजूच्या नांवा शिवाय कोणाकच दिल्लें ना. त्या नांवा मुखार हरी एक लिंदेमी मोडटा, सर्गी, संवसारी आनी पाताळी. हरी एक आत्मे ताका खाल जाता जेसू. देखून आज आमचे थंय कसलेय आत्मे आसात, ते खोटे देवाचे न्हय, ताच्या राजाचे न्हय आसात. हे सगळे आमी जेजूच्या नांवान साडया, पयस करया. ताचें नांव सारया. जेजू तुज्या नांवान आमकां बरी कर, तुज्या नांवान सुडका दी, तुज्या नांवान सगळी खांत, बेजाराय, सगळी अस्कतकाय, उणेपण पयस वचूं. आमकां धैर्य दी, बोळ दी. भगवंत अंत्योकाच्या साईनासाक तुवें बोळ दिलें, धैर्य दिलें. धैर्यादीक मुखेली थाडेली ताका केलो. आमकांय धैर्य दी, आमकांय बोळ दी, आमकांय खुरपा दी. आमकां आशिर्वादीत कर त्या तुज्या बळवंत नांवान. आमकां आमचीं कुटुंबां, आमचीं घरां, आमचे हर एक जागे, आमचे हर एक त्या सवा मागणीचे आमी आज भेटयता. सगळे आशिर्वादीत कर. समया तुज्या जैतान तुवें आमकां वांटेली केल्याय. आज आमकां झुजोंक आसा. आमी हर एका संगतींचेर झुजोंक आनी तुज्या जैतान वांटेली जावंक आमकां फावो कर. समया सगळे समयाक भेटवया. जायते फावटी आमी निराश जाता, सलवता, आमी जीवघात करता. तसलीं चिन्नां आमकां दोसतात. तो सोर येता सोरूंक, जिवेश मारूंक, विभाड करूंक. पूण जेजू म्हणटा हांव आयलां जिवीत मेळो म्हणून. बरोवन वमतून शामापान जेजू आमकां जिवीत दिता. ताचें जिवीत आमचें जावं, ताची सडवण आमची जावं. लेट्स प्रे. मागया जेजू तुजें नांव. जेजू तुजें नांव म्हज्या भोगनांनी, जेजू तुजें नांव म्हज्या ओडण्यांनी,
जेजू तुझे नाव म्हज्या ताळण्यानी, जेजू सदांच म्हजे थंय. जेजू तुझे नाव म्हज्या बगनानी, ओडण्यानी, जेजू तुझे नाव म्हज्या वडण्यानी, ताळण्यानी, जेजू तुझे नाव म्हज्या ताळण्यानी, सदांच. जेजू सदांच म्हजे थंय. जेजू तुझे नाव म्हज्या भुरग्या पोनार, जेजू तुझे नाव म्हज्या जाणट्या पोनार, जेजू तुझे नाव म्हज्या उतर प्रायेर, जेजू सदांच म्हजे थंय. जेजू तुझे नाव म्हज्या भुरग्या पनार, जेजू तुझे नाव म्हज्या जाणट्या पनार, उतर प्रायेर, जेजू तुझे नाव म्हज्या उतर प्रायेर, आणि सदांच. जेजू सदांच म्हजे आमचे दोन्ही हात बरे आणि म्हणे हालेलुया, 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 समया, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. जेजूच्या नावान आमचे आतोबा अंतका हालेलुया म्हणून गावया. तो सगळें करता, तुझ्या नावान आमकां सुटका आसा, सोडवण आसा. हालेलुया, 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 समया. हालेलुया तुका. जेजू तुझ्या नावान आमकां आशिर्वादीत, सुटका दी, सोडवण दी. सोर आमच्या बांदपास, बंदडेतान, पिडेतान, वायटातान, हर एक तरांच्या कष्टां संकश्टांतान तूं आमकां निवार. In the name of Jesus I pray, Lord, come against all patterns and spirit sickness, every situation be changed in your name, Jesus. तुझ्या नावान आमकां सुटका दी, आशिर्वादीत कर समया. हे मागणी हांव करतां तुझ्या पुता जेजूचे नांवी, आमेन. मागीर आमी आज विविध गरजां खातीर आमची गरजो आमी बडयत आसतना ह्या मंदिरा खातीर आमी मागीर हांगाची जायतीं कामां चलोवन आसा. लिफ्टाचें काम जाय आशिल्ली कुमोक, परमिशन्स आनी आमकां आर्थीक कुमोक मेळचे खातीर आनी हेर कामां खातीर ह्या मंदिराची योजना खातीर, रितीरां खातीर प्रत्येक जाण आज सावन कन्नडा रितीर सुमार 200-250 लोक हांगासर हजार जाला. तांचे खातीर आमी मागया. मुखल्या हप्त्यांनी 2 हप्त्यांनी 19 to 23 19 तारीखेतान 20 आनी 3 तारीखे पर्यंत कोंकणींत एवकरिस्ताच्या सुडकेची रितीर आसा. आनी ताच्या मुखल्या हप्त्यांत 26 to 31 आमकां 30 तारीखे पर्यंत 26 to 30 इंग्लिशांत रितीर आसा. ती एवकरिस्ट स्पेशल जावन आसा ह्या रितीरां खातीर आनी विविध आमच्या रितीरां खातीर आमी मागया. हांगासर आयिल्लीं ते सवा आमी समर्पण करता. जल्म दिवस रिनोला रोड्रिगस, कुरपूर, मैंगलोर. सेकंड बर्थडे सावियो गुंजाल्विस, रीनल कोरेया, पलिमार. 50th बर्थडे इमैक्युलेट डिसोजा, रिचर्ड पेरेरा, आना गल्ली. 16th बर्थडे प्रीनिका डिसोजा एंजेलोर. 9th बर्थडे एडन डिसोजा एंजेलोर. प्रीता डिसोजा, आर.डी. डिसोजा. 74th बर्थडे ग्रेस डिसोजा. बर्थडे सैंड्रा नोरोन्ना केलराय. तशेंच आनी एक बर्थडे जसिंता लोबो कल्लारे. हांचे खातीर आमी मागता. विशेषरान काजाराची एनिवर्सरी तांच्या आवय बापायची बऱ्या भलायके खातीर काजाराच्या एनिवर्सरी खातीर ते सावन दिता. अनिश नोरोन्ना अर्गांची ते सवा. जुलियाना किरें. दैविका कुलच्या मनाक रुही लोबो. सेफ डिलिव्हरी ऑफ बेबी बॉय जेश्मा मरिया हेनरी डिसोजा. सर बेसवां खातीर सुनीता डिसोजा. सर आशिर्वादां खातीर बारकुर्तान फिलोमेना बरेटो. प्रत्येक ते सवा युफ्रीचिन वास बऱ्या भलायके खातीर बिचय. अनिता तावरो बऱ्या भलायके खातीर मत्तूंग मुंबय. तशेंच सर सुडके खातीर भलायके खातीर एमिलिया डिसोजा. देवादीन जाल्ल्यांचो आमी उडास करता. देवादीन 82nd बर्थ रिमेम्ब्रन्स आडोल्फोस डिसोजा. देवादीन पीटर राफेल आरान्ना 8th डेथ एनिवर्सरी मूड बेळ्ळे.
Lawrence D'Souza Kire, Jawar Nazareth, 70th birth anniversary, Celine DeCosta, Lily D'Souza, 1st death anniversary, Ligoriani Mary, Montero Amanjur, Kutman Sarilla Sandangatir, Roshni Glima Siquera Modentar, Minnesota John Henry Braggs, Nirmarga, Teresa DeCosta, Agnello Matthias Bellman, Dominican Padre Pancha, Sarlilat Miangatir, Juliana Krasa Ashoknagar, Ronnie Arannani, Priscilla Aranna, Borivali, Marian and Maria Pinto, Anisha Vegas Badyar, Ezil Francis De Silva, Devadin Manish Lakshman Badyar, Santan Severin Fernandez Kinigoli, Devadin Arnan De Silva, death anniversary, Lily Mascarenas, Kutman Sarilla Sandangatir, Philomena Barreto Barkur, Tashen Serpil Gadliat Megatir, Sylvia DeCosta, Kuwait. Ya Tessawan Katir, and Yamchi Tessawan Beton Sumechin Bessaw, Amazon Givia. हांगा सगळं टेस्टिमनी दिवंक येता हांवें पळयलां हांवें लस्कारे म्हटल्यार दिसता पयलें इतशी एक साक्ष दिवन बगली म्हाका ह्याच हप्त्यांत सोमारा कितें जालें म्हज्या घरा घडलें म्हणल्यार आमगेर एक घर पुसूंक एक चली येता ती कितें कितें तें पुसलें उदक सोडून शेळ गेल्ली हांव रुमांत येताना तें कितें म्हणल्यार उदक कितें हांव चिंतून पडलो इतलें उदक कितें आसा ताणें म्हणल्यार तें वस्तू मोप पिळून वतलें हांव चिंतान ती मोदें म्हणून सीदा बडी दिसलो एकदम ते टायल्स स्लिपरी म्हळ्यार म्हाका देवान निवारलें कित्याक तो पांय वचून ते सीदा फ्लॅट सगळे ओपन पडून हांव एक म्हजे पांय मुखार एक बेड्डा लागले आनी म्हजे बुज त्या फाटल्यान एक कपबोर्ड दवर ताका लागून हांव वाचलो नाजाल्यार इकडे पांय मोडटालो नाजाल्यार म्हज्या तकल्या उठलो मारलो जालो तशें त्या खातीर देवा खारगां आनी एक साक्ष म्हज्या कुटुंबादाराची दिवंक म्हजी एक मेवणी हांगास तिका 2-3 वर्सां आदी एक एक्सिडेंट जालें एक्सिडेंट म्हळ्यार ती कोणाच्या हांगा स्कुटरार इगर्जे मिसाक आयिल्ली ती पाटी जाली तिणें बसून जालां मात कितें तिका लग्नी आयली ती पाटी अशी गोवन पडली मंडो सकयल हाका मारलो रोडाक तातूंत बारी सिरियस आसली म्हळ्यार ती सादारण घुंवण जावन बसून तेंप लागलो ते म्हळ्यार तेची आशा सोडिल्ली म्हळ्यार मेंदान म्हळ्यार विकी येनातलें नाकांतल्यान पुरो रागांतल्यान येतालें मस्तू जाल्लें आनी तिका हांगा एडमीट केल्लें ताच्या उपरांत तिका तांणी पुरो म्हळ्यार ती एक सैर बेर दिसली जाल्ली अशें म्हळ्यार मेंटली तिका उडास करून नासलो आनी कालें करें आनी फिजिकल कंट्रोल कांय नासलो म्हळ्यार तिचे हाताचें स्वाद नासलें तिका व्हिलचॅर वचचें पडटालें चलोवंक जायनासलें ताच्या उपरांत मागण्यांनी करतालीं तें मागीर हांवें हांगा पात्र्या पाड्या कोण सांगिल्लें दिसता मागीर हांव हांगा येताना दाळे मागतालो कित्याक तर तिका भुरगीं आसात आनी घरा तेंच करचें कडेन काम तशें म्हणटाना मागीर सादारण एक 2 वर्सां तिका ट्रिटमेंट जावन आतां एकदम बरी जाल्या मागीर तांकां मस्त पयशे खर्च जाल्ले हॉस्पिटलान कांगनाडे हॉस्पिटलान मस्त पयशे खर्च जाले म्हळ्यार हाची तकल्याची हें म्हणटाना मस्त खर्च जातात पूण तांकां ते पयशेय तांकां गोवोरमेंटान कंपेन्सेशन मेळ्ळें त्या खातीर देवाक हांव अर्गां घालतां अर्गां जावं पवित्र तिनदादीक होगळा महिमा ताची जावं. Praise the Lord. Hallelujah. संतोषान वेदी भोवती सौम्या आयल्या तुज्या उपकारांक अर्गां दिता बलिदान भेटोवच्या फुडें सदां सौम्या घाल तुजे बेसा
कसलो बरोसो मी तूं आम्हा सर्वांचो व्हडा मोगान पस्करताय आमचो म्हणटा सोम्या बाप म्हण तूं मोगाचो दयेन घे प्रणाम आमचो बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं तुमच्याय सवे आसूं जेजू क्रिस्त ते मुझे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो भगवंत इनास अंत्योकसो धर्म साक्षी आनी रक्त साक्षी पवित्र सभेचो अपोस्तोलीक बापयतो एक मार्तीर जेजूचो शिपाय ताका साक्ष जालो आनी तो सुसंदेशाच्या वाचपांनी सोमी आमकां दिता आमी ताचेर विश्वास दवरूंक आनी विश्वासीपणान आमी जियोंक ताका साक्ष दिवंक एकडी बोर आमचे दोळे आमी धांपया आज भगवंत इनासा मुखांत आमकां जाय अशी कृपा आमी मागया सवार पवडीन सुमया ते आमी विश्वासी जायनातल्या खातीर बावडटांत आमी दंडळ्ळ्या खातीर आमची हरी एक पातकां सुखी वळखोन सुम्या लागचें आनी एकामेका लागचें बगसने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर पदवीदार आनी तुमकां भाव भयणो सगुणे हांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत सारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हडो अपराध ह्या बसो भगवे सदां सांगवार मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवीदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं आमेन सोम्या काकूळट कर सोम्या काकूळट कर क्रिस्ता काकूळट कर क्रिस्ता काकूळट कर सोम्या काकूळट कर सोम्या काकूळट कर प्रार्थुया प्रितीच्या बापा जेजूच्या आनी पवित्र सभेच्या मोगान जळतें भगवंत इनासाचें काळीज रक्ताचो निमान तेंबो वारोवन मोगाची वर्ती व्हडली रुजवात दिवंक लास जालें ताच्या मोगाचें जैत आमच्या दिसा संतोषान आनी अभिमानान आमी संभ्रमता आनी तो मोग आमच्या काळजांनी दिसान दीस वाडय म्हूण मागता अशें संवसारांतल्या अडकळी आनी दगदण्या मदें जेजूक गवाय दिवचे अत्रेक आमचे भितर वाडत तूं वसो आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुमे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवड चलयता सासणाच्या सासनाक आमेन सांब पावलान रोमागरां बरयल्ल्या पत्रांतले वचप भावा भयणीनो तर आमचे कुळयेच्या पुर्वजा आब्रामा विशयेंत आमी कितें म्हणीत जर आपल्या करण्या वरवीं तो नितीवंत जाल्लो तर ताका आपली वडविकाय उलोवंक कांय पुणी आदर आसतो तरी देवा हुजीर असली वडविकाय उलोवंक ताका जालें ना पवित्र पुस्तक कितें म्हणटा आब्राहमान देवाक सतमानलो आनी ताणें सतमनले निमती देवान ताका नितीवंत म्हूण लेखलो काम करतल्या मेळटा ती मजुरी ताका दिल्ले देणे न्हय बगार ती ताका देवें पूण एकलो आपल्या स्वंत करण्याचेर हुंदोन नासतना पातक्यांक नितीवंत म्हूण काडटल्या देवाचेर आपलो भावार्थ दवरता जाल्यार हो तसो भावार्थ ताका नितीवंत म्हूण लेखूंक कारण जाता देखून आपलो म्हणल्यो करण्यो नातलेल्याक देवान नितीवंत म्हूण लेखलेले निमती त्या मनशान भोगचे दादोसकाये विशीं दाविदान म्हणलें
जांचे गुन्यांव देवान बक्षिल्ल्या जांची पातकां ताणें पुसून काडल्यान ते बागीस सय जांची पातकां देव लेखाक धरिना तो बागीस सय देवाचे उतार हे देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. तूंच म्हजो आसरो सरेस्परा सोडवणेच्या आनंदान तूं म्हाका भरताय. तुंस म्हजो आसरो सर्वेस्परा सोडवणेच्या आनंदान तूं म्हाका राखताय. गुन्यांवांचे बोगसणे जर मेळ्ळें पातकाचे कत जर धुवन काडलें मनीस कितलो बागी. सरेस्परा मुखार जाका गुन्यांव ना जाच्या अंतस्करणांत कापाटना तो कितलो बागी. श्लोक. तुंस म्हजो आसरो सर्वेस्परा सोडवणेच्या आनंदान म्हाका राखताय. पूण आतां म्हजो गुन्यांव हांवें वळखून घेतलो म्हजे पाताक हांवें लिपोवन धरलें ना. हांवें म्हणलें सरेस्परा मुखार म्हजो गुन्यांव हांव वळखून घेतलो आनी तुवें म्हजे पाताक बक्षिलें. श्लोक. तुंस म्हजो आसरो सर्वेस्परा सोडवणेच्या आनंदान म्हाका राखताय. नितीवंतनो सरेस्परा ते उल्हास करा संतोष पावा विदेय काळजाच्यानो येया आनी उल्हासाचे उद्गार सोडा. श्लोक. तुंस म्हजो आसरो सर्वेस्परा सोडवणेच्या आनंदान म्हाका राखताय. उद्गार. सरेस्परा जय जय. जसो तुजेर आमचो विश्वास सरेस्परा तशी आमचेर देवोन तुजी दया. सरेस्परा जय जय. सर्वेस्पर तुमचे सवे असो. तुमच्याय सवे असो. लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. लोक हजारांनी एकठांय जावन एकामेका मस्तिताना जेजू पयले आपल्या शिसां लागीं उलोवन म्हणालो, फारिजेवांच्या खमीराची म्हणजे तांच्या कपटीपणाची चत्राय घेया. जें कितें दांपून आसा तें सकट उक्तें जातलें आनी गुपीत आसा तें सगळें परगट जातलें. तुमी काळोखान सांगलां तें दिसा उजवाडा आयकतले आनी भितरल्या कुडांनी पुसपुसोन उलयल्यांत तें घराच्या पाक्यार तावन गाजतलें. म्हज्या इश्टानो, हांव तुमकां सांगतां, कुडीचो जीव काडटेल्यांक तुमी भियेनाकात. ताचे प्रास चडीत तांणी करयेत तें कांयच ना. पूण कोणाक तुमी भियेजय तें हांव तुमकां सांगतां. जिवेशी मारल्या उपरांत यमकोंडांत उडोवची पदवी आसा ताका तुमी भियेया. वय हांव तुमकां सांगतां, ताका मात्र तुमी भियेजय. 5 गिरबुज्यो 2 पयशांक विकतात न्हय, तरी पूण तांचे मदल्या एकाची सैत देवाक विसर पडना. वय तुमच्या माथ्याचे केस लेगून सक्कड मेजून दवरल्यात, देखून भियेनाकात. जायत्या गिरबुजां प्राच चड मोलादीक तुमी. देवाचे उतर हे. वखणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त ते मुचे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, पवित्र पुस्तकांत आमकां 3 तरांची खमीर हाचे विशीं आयकूंक मेळटा. एक जावन आसा बरी खमीर देवाच्या राज्याची, लेवन ऑफ द किंगडम ऑफ गॉड, ती बरी. 2 तरांच्यो खमीऱ्यो आसात त्यो बऱ्यो न्ही. एक दुसरी जावन आसा हेरोदीची खमीर, पॉलिटिकल मायंडसेट. देव आसा पूण देव तांकां नाका. आनी तिसरी आयच्या वाचपांत वांजलांत आमी आयकल्ली फारिजेवांची खमीर म्हळ्यार कपटीपण. भायल्यान मात्र देखीक ते सगळें पाळटात, एक्सटर्नल्स, पूण भितर कांय ना. भितर रितें वा पोकळ ते जावन आसा. देखून जेजू 17 सांगता, फारिजेवांच्या खमीराची कपटीपणाची सत्राय करा. पण आमी आज पयल्या वचपान पळयल्यार आब्रामाचो भावार्थ
बऱ्यो करण्या वरवीं आमी कोणीय नितीवंत जावंक साध्य ना. आमच्यो बऱ्यो करण्यो घेवन देवा मुखार आमी रावंक साध्य ना. देखून देवच आमकां नितीवंत करता, बरें करता जेन्ना आमी ताचेर पातयेता, विश्वास करता आनी ताका आमच्या जिवितांत घेवन आमचें जिवीत बदलूंक आमी सोडता. अब्राहम बदल्लो बावरतांचो बापूय. आज भगवंत इनास अंतियोकोसो धर्माध्यक्ष बिस्प रक्त साक्षी उतरान देखीन सुम्या थंय तो पातयेलो देव म्हजे सवय आसा म्हणून देखून धैर्यादीक तो जालो. देवान ताका धैर्यादीक केलो जिवितांत आनी मरणांत. देव आमचे थंय दर्शन करता. जेन्ना आमी देवाक सोडता, पवित्र आत्म्याक आमचे थंय आसल्याक काम करूंक तो आमकांय बदलयता. आमी कपटी जावन उरना. तर ह्या कृपे खातीर ह्या बलिदानांत आमी मागया. आमेन. C41. Govundo takasoro arpita ye bapa undya vainas sangi bapa samarpita amkas tuka ke ye bapa kani kamchi mogan tuka aspetuchi kirkol tari mogan dinchi dayen bapa tu sikata. म्हज्या बाबयनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावून मागात. तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मेमेक आमच्या नक्या पुलीस सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. भोव पवित्र देवा, हांव क्रिस्ताचो घोव म्हणटालो तो भगवंत इनास सावजांच्या दांतांनी पिठो जावन जेजूच्या बलिदानान समर्पिल्लो निर्मळ उंडो जावंक पावलो. आमचें समर्पण तुका मानता तसलें जावचे खातीर दिसा दिसाच्या कश्टांनी दळलेलें आमचें जिवीत तुज्या मोगाच्या उज्यान भाजलेलो निर्मळ उंडो जावं म्हणून आमी लालेवन मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो. तुमच्या सवय आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर काळी आनी सर ते जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. भगवंत अंत्यकसो साईनास तुझ्या रक्त साक्षान जेजूच्या पावलांनी सलोन आनी आपले रगत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका साक्षी दिवच्याक आमकां तूं घट करताय आनी अशें आमच्या सत्कायेन क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं तुजें बोळ संपूर्णयेन परजळटा. देखून सर्गींच्या देवदूतां संगाती आमी पृथ्वी निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. सगळ्यांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. सगळी तुका जय, सगळी तुका जय, सगळी तुका जय, सगळी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. सगळी तुका जय, सगळी तुका जय, सगळी तुका जय, सगळी तुका जय.
बापा करूसून पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रात्म्या दडून दिनी पवित्र कर मागतां जावं ती आमकां आमच्या स्मेया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन स्मरण संकवेच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका आदीन वासून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पूंची तेच परी जवान जातसताना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ते आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी अंतलें पियेयात हे म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासणी कराराचें रगत पातकाचें बक्षान मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेस मनशां बसोत तें वारवतलें हे म्हज्या उडासाक करात बावडतसो गुट परगटुया जेसू मेलो जेसू जीवन जाला जेसू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवानपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी वो जिवीत सोंडो आनी सर्वांची काल सुखा समर्पिता तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कुडारगत सवतले आमा सुमेस्तान पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा केपरी तुमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगवान बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याचकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवानपणाचो बरोबर सुदारून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर तांकां आनी तुजी इश्टगातींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परसळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता अंकवार मरिये देवाचे माये सांगाती भगवान जुजे तिचो पती भगवान धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर अंत्योकसो सायनास आनी सार्नोल जॉन्सन जुजे फ्रेनाड मेड्स आनी एसविडी मार्तिरांत सांगाता सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन अंत्युकच्या सायनासा बरी सुम्याते आमी सदांच विश्वासी रावोंक सुम्याची कृपा मागोन तनिश्केल्ले मागणे आमी सांगता म्हणया आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राज समकय तुझी खुशी सगळा सता तशी संवसारांचा आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकांदी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पदकां बगोस आनी आमकां तळें पडोवं दिनाका वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सुवस्काय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमचे सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोबर शांत रक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटय स्वर्गी पदवी आनी महिमा ससनाच्या ससनाक सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावडताचेर देश घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ तुमची येता राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो एकामेका क्रिस्ताची शांती दिवया
देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. भाव बहिणीनो, पळया स्वामी जेजू ख्रिस्त आमकां जाय अशी कृपा दिवं सोदो. देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती या शेळयेच्या जेवणाक आपयिल्ल्यान ती सुभागी समयांत पूण जेवत्रांस म्हाका भलायकी मेळटली. सुम्या म्हज्या देवा, दुनिया म्हज्या राया, आशेन रावला सेवच्याक तुका, घळाय करी नाका. दादोस तूं कर म्हाका, रावला सेवच्याक तुका, गळाय करी नाका. दादोस तूं कर म्हाका. प्रार्थुया. कनवळ्या बापा, सर्गींच्या जिविताक आज जल्मल्या भगिवंतीनाचो सोडास करून आमच्या गवळ्यांच्या एकवटान दिनवासनसो संस्कार आमी संभ्रमला. ह्या एकवटांतली आमी केदींच वेगळीं सराणां जावंक आनी आमच्या क्रिस्ती नांवाची वडवीक करण्यांनी आमी सांबाळूंक तुवें दिल्ल्या सर्गींच्या उंड्या वरवीं भावार्थांत आनी प्रतिमोगांत आमकां घट कर. हे आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पोट तुमचे सोवे आसू, तुमच्याय सोवे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू. आमेन. वचून येयात जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. F8. क्रिस्ता संगी संकया संसारांत, बरी खबर प्रगट्या सरलोकांत. प्रितीन शांतीन जियेव्या समाजांत, उतरान करनेन साक्षीव्या क्रिस्त रायाक. भाव भयणी परी एकवटान जावन जियेव्या, एकवटान जावन जियेव्या. आमच्या कुटुंबांत आमचे भोवती क्रिस्ताचे राज प्रगट्या, क्रिस्ताचे राज प्रगट्या. मोगान सेवेन स्वार्था विणे जीवन आमचे जियेव्या, जीवन आमचे जियेव्या. अनवरांनी समस्यांनी सौम्याचेर मात भरवस्या, सौम्याचेर मात भरवस्या. क्रिस्ता संगी संकया संसारांत, बरी खबर प्रगट्या सरलोकांत. प्रितीन शांतीन जियेव्या समाजांत, उतरान करनेन साक्षीव्या क्रिस्त रायाक. मुखार पुत्रा सोवे अंकवार मरी आशीर्वाद दिव आमकां. भगवंत कृष्णाचे कृपेन निवार आमकां आमचे आमचे दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन.